चवथीचे फाटभुंयेर कुडचडेचो बाजार सजावटीच्या सामानान फुलून गेला। सजावटीच्या सामानाची खरेदी सुरू जाल्या, मात अजून तरी अपेक्षेप्रमाण खरेदीक नेट येवंक नाशिल्ल्याचें दिसून येता। चवथीची उमेद दिसान दीस वाडत आसा। चवथ 4 दिसांचेर पाविल्ल्यान सगळीकडे उमेदीचें ल्हार फांकला। कुडचडचो बाजारूय चवथीच्या सामानान फुल्ला। बाजारात फुलांचे आकर्षक हार, तोरणां तशेंच हेर सजावटीचे सामान व्हडा प्रमाणात विकपाक उपलब्ध जाला। घुमटां, शामेळ, टाळ हे लेगीत बाजारात विकपा खातीर उपलब्ध जाल्यात। ल्हान भुरग्यांचे आवडटे म्हळ्यार माराण्यांची दुकानां लेगीत बाजारात थाटिल्ली दिश्टी पडटात। आमच्या कुडचड्यार पावस सगळ्याक पडला। हाजे पयलीं बीन मायनींग बंद जालें, ताजे नंतर कोवीड बंद जालें। ह्यो गोश्टी घडत आसता, पूण तरी आसतना लोकांनी ताका हें करून टॅकल करून आपले जे उत्साह जो आसा गणरायाचेर त्या बद्दल ताणें हें केलें। टाकेले कडेन आसा आनी मदीं त्रास जाले, फायनान्शियली प्रॉब्लम जाले, प्रायवेटांक चड प्रॉब्लम जाले, गव्हर्मेंटांक तरी तांकां तांचो पगार मेळटालो, तांकां कांयच प्रॉब्लम जालो ना। कुडचड्यार जे पळय प्रायवेट जे गांवचे लोक आशिल्ले आनी बाजारकार जे आशिल्ले तांणी मोठी गणरायाच्या उमेदीन त्याचे हेजेर त्याच्या बळाचेर ताणें आपले हें केल्ले कडेन तयारी केल्ले कडेन आसा आनी बाजारांत पब्लीक येता ते तरी तेंच्या तोंडाचेर अशें पळयल्यार कळटा की तेंचे सामकी आतुरतेन वाट पळयता। म्हणजे आतां बारीक लोक खुबशे कुडचडे बाजाराचेर जे बिजनेस बारीक बिजनेस करता अवलंबून आसतात। हे फावटी कसो आसता तांकां माटोळी सामान न्हू बाकी हेर वस्तू घेवन येतात ते बाजारांक जे भायले येतात। पावसाक लागून थोडें पीक कमी जालांय बीन खरें, बट तातूंतल्यान कितें आसा लोकांची उत्साह जो आसा तो कमी जावना। पयशे रेट वाडले कडेन आसात, पूण ती रेटीक लोकांनी हें करूंक ना, ती कमी करूंक ना। आपली जी खरेदी करपाची आसा ती लोकांनी कमी करूंक ना। उमेदीन लोक आतां गणरायाचे हातीर ताजे फोर्सार लोकांनी हें केले कडेन खरेदी करता लोक। बाजार सद्या पयर आयताराक पावसान सामकी हें केलें, हजेरी लायलें, बाजार मातसो कमी जालो। पेड हाडला, वायट निवळला वातावरण, बाजार जातलो। आतां जी लोकल वाद्य आसा पळय तेजी रेट बी कितें वाडलेली आसा काय तशी आसा? हांव कितें करतालो, वर्सां हांव एकूच शामी हाडटालो, लायटांनी वाडलेले तिणें कितें केलां तुजे मदीं आसता ती शामी हाडल्या। मागीर ह्या वर्सा आनी गेल्या त्या वर्साच्यान हांवें कितें शामी हाडल्या ते रेट कितें आसा, 1000 आसा शामी, 1100 आसा, 1200 आसा, 1300 आसा, 1500। 1500 म्हणजे शामी कितें आसता 15-20 वर्सां हें आसता बरें उरता। 900 1000 एक ते 3 वर्सां भितर मरे। घुमट कशें? घुमट आमचें बोकड्याचें 5 वर्सांची 500 रुपया आसा, मागीर 6-7 वर्सांचे 700 रुपया आसा, 1300 रुपया आसा, लास्ट 1500। अशे कांसाळे आसा, टाळ आसात। आतां तुमी पळयता हो बाजार कुडचडे बाजार आसा, चडसो लोक सांग्यार, सावड्ड्यां, केपेंचे लोक कुडचड्यार येता। आतां बाकीचे एरियेक पळयल्यार कुडचड्यार सवाय आसा काय म्हारग आसता तुमचें? एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार फोंडें सामकी रेट शामेळाची 1800 रुपया आसा, मागीर तुगेले मडगांव 1500 रुपया आसा। आमच्या हांगा सगळ्या वळखी आसा ते फोनाचेर बुकींग करतात, आमी हांगा 1300 दिता, घुमटी मागून दिता आमी हांगा। चडशे गोंय भरचे लोक आमगे सावड्ड्यार चड येतात। कुडचड्याचे कमी आसा रेट बाकी गोंयांक, बाकी गोंया भितर आमचे कुडचड्यार रेट कमी आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर कुडचडच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकार।